नमस्कार, हांव वर्षा उसगांवकार. आज गोंय राज्य महोत्सवाची सांगता जाली आणि तातूंत डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हाता सकयल हांच्या हातांतल्यान म्हाका जीवन गौरव पुरस्कार मेळ्ळो आनी म्हाका खूब खोशी जाता. एक गोंयची चली ह्या नात्यान गोंय शासनान म्हजें इतलें कौतुक केलें, अपुरबाय केली आनी सगळ्या गोंयकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, प्रमोद बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच ज्या ज्या कोंकणी प्रोड्युसरांक, डिरेक्टरांक, टॅक्निशियनाक, एक्टरांक अवॉर्ड फावो जालें तांकां सगळ्यांक हांव परबी दिता उनवनीत आनी अशेंच तांणी बरें काम करचें आनी गोंय शासना कडल्यान तांकां बरें अनुदान मेळचें. 50 लॅक्साचे कॅटेगरीन येवन बी कॅटेगरीन येवन किंवा तांकां सगळ्यांक तेंको मेळचो गव्हर्मेंटाचो हें हांव चिंत्तां. तर देव बरें करूं सगळ्यांचें. हांव आतां पयल्याच फावटी तियात्र केलां. देवाचें नांव जियेता. हांव मारियानो फेर्नांडीस ताजो प्रोड्युसर डिरेक्टर जावन आसा आनी म्हाका खूब खोशी जाता. तातूंत म्हाका कांतार आसा आनी तातूंत हांव कोंकणीची ओडवीक गातां म्हणून तें खूब कांतार म्हाका बरें दिसता. आनी तशेंच म्हाका तातूंत डान्स आसा, अभिनय आसा. सो इट्स अ कंप्लीट पॅकेज. तर सगळ्या गोंयकारांक हांव सांगणें करतां की तांणी हें म्हजें तियात्र पळोवचें. देवाचें नांव जियेता हांव. थँक्यू. तांकां पळयल्या उपरांत खंय तरी शब्द पळय सकता. आय कॅन इमॅजीन तुमचें कितें जाता आसतलें तें. तांकां जें मानपत्र दिलां ताचें हांव वाचन करतां. आमी दोगांय हांगा वाचन करता. जीवन गौरव पुरस्कार गोंय राज्य चित्रपट महोत्सव 2025 भारतीय सिनेमा आणि रंगमंचाची 30 वर्सां परस अधिक काळ व्हड योगदान दिवपी नामनेची अभिनेत्री श्रीमती वर्षा उसगांवकर हांकां जीवन गौरव पुरस्कार भेटोवपाक गोंय सरकारच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याक अभिमान दिसता. श्रीमती उसगांवकर गोंयची धूव. तांचो जल्मगांव उसगांव. तांचे पिळगेंतली सगळ्यांत अष्टपैलू आणि लोकप्रिय कलाकारां मदली एक म्हणून तांची नामना आसा. मनरिजवण करून रसिकांच्या काळजांत जागो मेळयलो. मराठी सिनेमान पावल दवरले बरोबर एक प्रतिभासंपन्न कलाकार म्हणून तांणी रोखडोच जम बसयलो. आपल्या वाट्याक आयिल्ली भुमिका खोलायेन, समर्थपणान आणि भावनीक समजकायेन चित्रीत करपाची कळाशी तांचे कडेन आसा. रंगमाची, टेलिव्हिजन आणि सिनेमा ह्या माध्यमावरवीं सातत्यान तांणी भूमिका केल्यो. महाभारत, गम्मत जम्मत हाचे सारकी नामनेची निर्मितींनी याद उरपा सारख्या अभिनयातल्यान तेच परी तिरंगा, मंगल पांडे, द रायझिंग ह्या सारख्या फामाद हिंदी सिनेमांतल्यान तांणी घराघरांत आपली वळख निर्माण केली. पड्ड्या फाटल्यानूच तांचें मोलादीक योगदान आसा. त्यो गोंय संस्कृतायेच्यो राजदूत म्हूण वावुरतात. आपले कलेच्या आणि भौशीक कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान त्यो गोंयच्यो गिरेस्त परंपरा दाखयतात. श्रीमती उसगांवकर हांचे कलेच्या क्षेत्रातले हे योगदान आणि सातत्यपूर्ण रितीन केल्ली भारतीय सिनेमाची सेवा, कलेची उपट आवड आणि जीवनात मेळिल्ले यश हे आमच्या नव्या कलाकारांक उर्बा दिवपी अशें आसा. तांच्या उत्कृष्ट वावराची आणि भारतीय सिनेमा मळार तांणी दिल्ल्या म्हत्वाच्या योगदानाची योग्य ती दखल घेत गोंय राज्य चित्रपट महोत्सव 2025 व्हडा अभिमानान श्रीमती वर्षा उसगांवकर हांकां हो जीवन गौरव पुरस्कार भेटयता. गिव्ह द राउंड ऑफ अप्लॉज गाइस. मागता की तांच्यांनी थोडेशें उलोवप करचें. Okay. So, फिल्म फेस्टिवल क्लोजिंग आहा हेजे तुमकां स्टेट फिल्म फेस्टिवल 14 तारखेच्यान 17 तारखेपर्यंत 4 दिसाचो मोठ्या उत्साहात स्टेटीत पार पडला. 19 कोंकणी आणि मराठी फिल्म्स या फिल्म फेस्टिवलाच्या निमित्तान गोंयकारांक पळोवपाची संद
गोंयकारांकच न्हय तर हांगासर आयिल्ले ट्युरिस्ट आनी सायडींतल्यान कोंकणी मुवी हे वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान हांगासर ताका खास करून पळोवपाक मेळ्ळी. अवॉर्ड्स आतां डिक्लेअर करतले. म्हाका दिसता दीस इज अ गूड ऑपॉर्च्युनिटी फॉर ऑल गोंयकारां खातीर स्टेट फिल्म फेस्टिवल एन्जॉय करपाची. सगळ्यांनी हे फिल्म फेस्टिवल एन्जॉय केला आसतलें. हांव जे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी सगळे ऑर्गनायजर्स आमचे तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी रेग्युलरली हाज्या फुडें फिल्म फेस्टिवल जे आहा पळय हे जातले हे सांगता. वन्स अगेन कॉंग्रेच्युलेटिंग फॉर ऑल द अवॉर्ड विनर जे जातले. काढून वाटायला पाहिजे. सो मच सर. आज हे पोर्टल उक्ते जालां पूण सगळ्या मानेस्तांक विनंती की तांणी हाचेर बसका घेवची. आताच्यान फुडें सगळी परमिशन सामकी सोपी जातली. हे बरोबर. आगो पूण गेलो कितलोसोच काळ ही सगळी परमिशन घेवपाक त्या त्या जाग्यार Chief Minister Dr. Pramod Sawant for felicitating my father. On this note, I would like to announce one award in the name of my father from the next Goa State Film Festival, which is the best upcoming talent of Goa. Thank you. फिल्म अशेंच जावपाक शकता. ना आमकां अशें दिसतालें की फिल्म करपाक काय दीस काय म्हयने किंवा वर्सां. वर्सां लागतात. पण ना इट्स ग्रेट न्यूज फॉर गोवन सिनेमा. हांव डेफिनेटली म्हणटलें that